On behalf of the Catholic Association of Goa, me, Cyril Fernandez, and my Vice President, South Goa, Melvin Fernandez, extend the full support of the Catholic Association of Goa to the struggling villages of Karapur, Sarwan area of Goa, falling in Bicholi Taluka, against the affordable housing scheme against which they are struggling and fighting for. तुमकां खबर आसतली की गोंयांत ही एक स्कीम सरकारान अनाउन्स केल्या ह्या कारापूर गांवांत वाठारांत जंय ऑलमोस्ट 1700 घरांक बांदपाचो प्रोजेक्ट आहा आनी हो प्रोजेक्ट तांणी अफोर्डेबल हावजिंग स्किमीच्या अंडर अनाउन्स केल्लो आहा. ह्या सरकारान ही एक नवी स्कीम हाडल्या अफोर्डेबल हावजिंग स्कीम म्हणून जंय नॉर्मल पळय आमकां पळय परमिशन घेवपाक पळय जे रिक्वायरमेंट्स आसता ते बायपास करपाची ही स्कीम ह्या सरकारान हाडल्या. आनी ही बायपास करपाची स्कीम गोंयकारांच्या फायद्या न्हू पूण गोंयचे भायर सून पळय कोण गोंयांत सेटल जावपाक सोदता वो सेकंड होम बांदपाक सोदता त्या लोकांक फायद्याक ही स्कीम तेणी हाडलेल्या. हे कितें दाखयता आमकां की हो सरकार पळय आयचा आहा जो बीजेपीचो सरकार आहा हो गोंयची फायद्या गोंयकारांच्या फायद्याक वावून ना, गोंयकारां बाबतींत कांय चिंतना, पूण आयज तांकां भायल्या लोकांक ही लायफ इजी करपाक ते वावुरता, तांकां ही सवलती इजी करपाक वावुरता, तांकां गोंयांत येवन सेटल जावपाक इजी करता. आतां हे बरें वा वायट हे गोंयकारांनी हाचेर विचार करचो, कित्याक आयज गोंयकारांकूच रावपाक जागा ना, आज गोंयकारांकूच पिवपाक उदक ना, आज गोंयकारांकूच आमची गाडी चलोवपाक रस्ते ना. आनी आयज ही झाडां पळय तेणी कातरल्या त्या दोंगरार आनी हेर कडेन पळय गोंयांत पळय झाडां बी कातरून पळय आयज हे सगळे बदल ते हाडटा. ताचो परिणाम कितें जाता की आयज ह्या जून म्हयन्यांत आयज आमी 26 तारखेर हा जुनाचे आनी आमचे मदें पावस ना. हे ताजे रिझल्ट ह्या झाड कातरपाचो. आनी सरकारूच म्हणटा की पावस ना आनी वेदर चेंज जाता म्हूण आमी लाखांनी झाडां लायता. आहा ती झाडां कातरपाची तुका कित्याक गरज? तुका आनी कित्याक झाडां लावपा जाय पयशे मोडून, जेन्ना निसर्गान आमकां झाडां ऑलरेडी फुकट दिल्ली आहा. सो हे पळय सरकाराची पळय आयज जी पॉलिसीज पळय आहा त्यो टोटली एंटी गोवन आहा, गोंयकारांचे विरोध आहा आनी ताका ह्या सरकाराक कसलोच हक ना असले प्रोजेक्ट हाडपाक, असली पॉलिसी हाडपाक. आनी आमी मागता ऑन बिहाफ ऑफ सीएजी आमी मागता की हे लोकांचो आवाज तेणे आयकून घेवचो, हे लोकांचे उल्हास जे आहा काळजांतले ते तेणे आयकून घेवचे, तेंची काळजां जी फातर जाल्ली आहा ती तेणे मोव करची आनी गोंयकारांक कितें जाय ते तेणे गोंयची पासत करचे. हो हे गोंय पळय आहा पयर आमी 18 जुनाक रेव्होल्युशनरी डे मनयलो तेन्ना ते फंक्शनाक पळय हांव पणजे आहलें तेन्ना हांव चिंतालो की आनी कितले रेव्होल्युशनरी डे आमी मनोवपाक आमकां हो चान्स पडटलो. गोंयकार आसतले पूण आनी फुडें एक 10 वर्सांनी 20 वर्सांनी हे रेव्होल्युशन डे मनोवपाक. सो ही आमची परिस्थिती जाल्ली आहा. हो सरकार आपणाची पॉलिसी हाडटा आनी गोंयकारांकूच मायनॉरिटी करून उडयलेली आहा. आमी आमची हाटली पोटली घेवन गांव सोडून वयची पाडी आमचेर येयलेली आहा. देखून आमी मागता की सरकारान दोळे उगडचे आनी गोंयकारांचे उल्हास संताप आमचे कितें आहा ते काळजांत संताप कितें आहा ते आयकून घेवचें ही आमची मागणी आहा. आयज आमी तांकां फूल तेंको दिता. तुमकां आमी सांगोंक येयल्या आमी गोंयचे दक्षिणेसून येयल्या उत्तरेक. तुमकां आमचो फूल तेंको आनी तुमी जितले दीस हांगा बसतले तितले दीस आमचो तुमकां आदार आसतलो, आमचे तुमकां सपोर्ट आसतलो. कळ्ळें? तुमी अशें भियेनाका की तुमी एकटीच हांगा आहा म्हूण. तुमचे फाटल्यान आख्खें गोंय आहा आनी हो एकूच प्रोजेक्ट ना, जुवारीचे जमनीचेर असलो एक प्रोजेक्ट येयलेलो आहा आनी दाबोले कॉन्स्टिट्युएन्सीत असलो एक प्रोजेक्ट येयलेलो आहा. सो हे सरकार सगळी गोंय काबार करपाक प्रयत्न करता. तेतून तुमी आमी एकठांय जाल्यारूच हे आमी बंद करूंक शकतले, ना जाल्यार जावपाना. 3 प्रोजेक्ट हे भाशेन केले तेणी 3 आनी स्कीम कितें अफोर्डेबल हावजिंग स्कीम म्हण केल्या. करपी कोण? विश्वजीत राणे प्रपोजल हाडपी. कॅबिनेट मान्य करता कित्याक ते सगळे भेदी आसताय, सगळे मेळोन आसताय.
हो तुमचो स्वता तेगेले नांवार आसलो प्लॉट तेगे फॅमिलीचे. आनी एक प्लॉट हा जुवारी कंपनीचो बिल्ला आनी एक आहा दाबोलेन आमचे कॉन्स्टन्सी मोबिनाली कॉन्स्टन्सी. आनी तिनूय प्लॉट तेणी ह्या एफोर्डेबल हावसिंग स्किमी अंडर हाडले. आता तूं तर घर बांदतलो न्हू, तूं एक प्लॉट करून कितली जमीन जाय पडटा मिनिमम प्लॉटाक? कितले एक घर बांदता जाल्यार? कमीत कमी 225 जाय कायदे. 225 मिनिमम. तुका कायदेशीर घर बांदतलो जाल्यार PDAचे पंचायतीचे अप्रुव्हल घेवन सारको प्लॉट दाखोवन हे स्किमीन 100 मिटराचे 100 स्क्वेअर मिटराचे पासून घर बांदूं जाता म्हूण स्कीम हाडली. तर आमची सगळी कायदी मोडून आमकां पळय गोंयकारांक लागता ते कायदे हिंग लागना म्हणजे हो स्पेशल लोक तांचो सामको. हे त्यांची भायले आहाय ते त्यांची घरची जाले आणि घरची आहाय ते भायले जाले आयज गोंयांत. ही परिस्थिती जाली आमची गोंयकारांची. समजल न्हू? तो भायरचो कोणूय येता जाल्यार ताका पयलो मान. आमी कुजनातूय जाग ना, फाटल्यानूय जाग मेळत थंय तुमी रावपाचे अशी परिस्थिती आयज गोंयकारांत जाल्या आनी हे सरकारान केल्या. आमी पळय विश्वास दवरून पळय सरकाराक हाडटा न्हू कितें आमची बरें करतलो म्हण. हेणे आयज गोंय आमचे विकून काडपाक केला. काडले विकून हायले सगळे. हय सगळे रेस पडले तेंचे मध्ये रेस आहा ही. गोंयची एक एक जाग खंय मेळत काय पळयता ते विकपाक. होय आमचे तुटले करून ना ना तांकां शिराप लागतलेच ते. लागल्यात गरिबाची शिराप हांगाच देव हांगाच दाखयता आयज काल. पयलीं आमी कितें म्हणटाले आमची क्रिस्तांव धर्मान बी आमी कितें म्हणटाय तूं मेल म्हणटा स्वर्गार तुका दंड मेळटली. स्वर्गान दंड ना, दंड सगळ्या हांगाच दाखयता सगळ्यांक. तूं बारीक पळय सगळ्याची परिस्थिती खंय खंय पावली ती पळय. सगळ्यांची कोण ना कोण दुयेंसां सांपडोन सगळ्यांक दंड हांगाच मेळता. आमची सगळी झाडां बिडां बीन कापून दिल्लेले हे केलें काम चालू केलें. काम बरें नेटान चालू आसा. हांगा सरतच मातसो ते रावत न्हू सारकें दिसता सारकें दिसता. व्हडले प्लॉट केले. सो आतां कितें आहा सिट्युएशन त्या जाग्याचें? थंय सद्याक काम तेंचे फास्ट चालू आसा थंय. पूण थंय न्हू तेंच्यांनी येदे व्हडले कॉन्क्रिटाचे रस्ते केल्ले आसा आनी ते सुद्दां कितें आमची सगळी ती झाडां बिडां कापून तेंच्यांनी ते कॉन्क्रिटाचे रस्ते केल्ले आसा. थंय आमचे काजी ही सगळ्यां थंय काजी हे करून बाजाराक विकून ती पोट भरताली. सगळ्या हांगा बसला पळय तितली जाणां काजी चुन्ना काण्णां सगळे थंय ते आमच्या रानांत सगळे आमकां मेळटाले आनी सगळीं बायलां ती काडून थंयचे तो बाजार करताली ते आनी भुरगे म्हणजे पोट भरताली ती. आनी आमचे हे तळयो बीन आसा पळय न्हू त्यो सुद्दां येदे व्हडले काम चालू आसा आनी ते सुद्दां सगळे सुकोन गेल्ले आसा. गिमाच्या टायमार आमची भुरगीं बीन थंय न्हावपाक वयताली ते न्हळ्यांचेर बीन. ते थंय आतां पळोवंक गेल्यार तुका थंय कांयच उदक सुद्दां ना त्या हितून. पावस सुद्दां पळय आतां कितको लेट पडला. जून म्हयन्यार अशी पावस कितको पडटालो तो सुद्दां आतां पावस सुद्दां हो कमी जाल्लो आसा. आनी आतां सुद्दां 2 दीस हो पावस पडला सारको आनी आतां सद्या पावस सुद्दां हो सारको ना हांगासर.